नमस्कार. विश्वकोंकणी यूट्यूब वाहिनीचे कथालोकाचे समस्त वीक्षकांक आत्मीय स्वागत. आयची कथालोकांतू हांव श्री कुडपी वासदेव शेणे हांगेले वंदाणे माले नुकून वाजिल्ली एक काणी सांगता. काणये नांव वारी पावसान इद्दतल किट्टा म्हणून. चिरडू अंपुरा सांते वच म्हणा भारी प्रीती नवे. खंयचेय गांवांतू जात्रा जातना थंय सांत येताची. कसं मेळटा सांतेंतू चेले चेडवांक क्लिप, सोरू, कांकण, चल्ल्यान जाल्यार खेळचे सामानू, बॉल, बॅट, फुग्गो, किलकिलो आनी पुरा खावच्याक आयस्क्रीम, बजो, आंबुले पच्चडी, चारंबुऱ्या उपकरी पुरा मेळटा नवे. हळ्ळी हळ्ळेंत वतना थंय जात्रे वेळेर मात्र न्हय, प्रती वाराय सांत चलता. एके शेनवारा, एके सोमारा, खंयचेय एक दिवस सांत चलता आनी ताका ताजे नांवान तांणी आपयताची. शेनवारा सांत, सोमारा सांत म्हूण पुरा. थंय सांतेंतू आतां हांव सांगिल्लो विशय मात्र न्हय, घरा जाय जाल्यार पुरा मेळटा आशिल्लें. म्हळ्यार गायी, म्हशी, बोकडी, कुंकड, फलवस्तू, रांदयकाई अशी पुराय मेळटा आशिल्लें. आनी एक हळ्ळेंतू आतां हांव सांगचे काणयेंतू हळ्ळेंतू हें पुरा नंता घरा कामां जनय मेळटालींची. कोणा काम जावका तांणी सांते येवन बसतालींची. सांते येतल जन तांकां खंयचे नमुन्या जन जावका, चेडवां पळोवच्या की, रांदप करूं की, घर फूट करूं की, तोटा काम करूं की, तांणी तांगेलें समजून तांकां कितलो म्हूण सांबोळ सांगून घरा व्हरतालींची. एक दिवस किट्टा म्हूण एक चेल्लो ताका काम जाय म्हणून असल एक सांते येवन बसता. किट्टा पळोवच्या लक्षण आस, सान प्रायेचो घटमुट्टी आरोग्य जावन आसतो. तेन्ना थंय येयल्ले जन पुरा ताका पळयले कुडले वचून तूं कसं काम करता म्हूण निमगितालींची. तेन्ना किट्टान सांगचें कसं म्हळ्यार हांव कसल वारी पावस गुडगुड मिंच आसल्यार आयकून न्हिदता म्हणटा आशिल्लो. तेन्ना जना पुरा विचित्र दिसता. सांबोळ दिवन घराक कामा जन वरची न्हीद काडूं. तांणी कोणय ताका घेना आशिल्लींची. तशी पुरा जना निमगूच मात्र मागीर ताका सोडून वचचें. तशी सांजवळसर म्हणटना थंय येयल्ले पुरा जना काम मेळटा, किट्ट मात्र थंय व्हरलो. सांजे जातना थंय एक प्राय जाल्लो माम येता. त्या मम्माक व्हड घर आस, गाद्दे आसाची, तोट आस, जाल्यार मात ताका कोणय नाची, बायल चेडूं कोणय नाची, तो एकलो आस. तशें देखून ताका घरा काम करूंक एक गट्टी मुट्टी जन जाय आशिल्लें. तो येवन हें चेल्लें पळयता आनी किट्टाल्या निमगिता तूं कसं काम करूं कळटा रे म्हूण म्हणटा. किट्ट तेंची सांगता खंयची वारी पावसाकय हांव आयकून न्हिदता म्हूण म्हणटा. हें मम्माक हेचें विचित्र दिसता जाल्यार ताका सोडूं म्हूण येना. तो किट्टाक घरा घेवन येता. घरा येवन पळयल्यार कसं जालें, किट्ट भारी बुदन चेल्लो. ताका पुरा नमुन्या काम गोतस. तो आयकून रांदप करता, घर फुटकून दवरता, घरा येद्राक म्हळ्यार फुयदरांतू माक्षी म्हळ्यार मायदरांतू झाडू आंगण पुट दवरता, गाद्द्या कामय कळटा, तोटा कामय कळटा. मम्मा भारी खूश जाता. तो ताका लायक सांबोळ दिता आनी तागेलो टू आसता तो. तशी आसतना एक दिवस वैशाख लागीं येतना गाद्द्या काम पुरा जावन भात पुरा सिज्जोवन आंगणा सुकत घालल वेळू. एक दिवस रात्री न्हिदोन आसतना फक्कने थंड वार येवच्या सूर जाता. दूर दूर मिंचू आनी गुडगुड आयकता आनी पावस येवची पुरा लक्षण दिसता. मम्मा जागी जाता. ताका केचन जाता. अयो आंगणा भात सुकत घाला. आतां पावस बिणी रकवल्यार पुराय भात उदका होळन वतल मू. आतां वचून ताजेर एक तरपल की प्लास्टीक की घालून बंद कोरका. तेन्ना व्हरलेल पुणी व्हरत नवे म्हूण तो उठायता. किट्टा जागोया म्हूण पळयल्यार किट्ट खंय उठायता. अशी जागयल्या अशी न्हिदता, तशाण जागयल्या तशी न्हिदता. वली मुस्क घालून घट्टी गोरें तर रचवो. मम्माक कोप येता. आतां तांणी हक्क जागोवन बसल्यार जोर पावस येवच्या सूर जातलो. भात पुरा वतले, हांव एकलो वता म्हूण सांगून
तो एक टॉर्च घेवन एक सात्ती घेवन भायर आंगणा वता. वत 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 ता किट्टा वयर येत खूप फाय सकाळी किट्टा हांवें काम सोडून धांवडा येता म्हूण लेखता. आंगणाला वचून पळयलें कसं न्ही भात पुरा राशी करून आस आनी ताजेर तरपल प्लास्टीक धांकून तें उब्बून वचना तशी फात्तोर आनी पुरा दवरून आस. ताका समाधान जाता जाल्यार ही किट्टा वयल खूप वचना. तो मागशी येता घरांत आनी न्हिदता. सकाळ जाल्ली कुडलें किट्ट उठयता लायक करून पोळणी करता कापी करता आनी मम्मा जागोच्या येता. मम्मा काल रात्री जोर पावस आयला दिसता न्हय म्हूण म्हणटा. तानो माम सांगता कसो पावस आयला रे तुका कितें तूं गट्टी न्हिदलेलो न्हय तुका कितली जागोच्या पळयल्या हांवें भात होळून वतकी म्हण म्हाका कितली अडचण जाली गोतूस म्हूण सांगता. तेन्ना किट्ट सांगता हांव तुका सुरवेक सांगलां न्हय खस्स नमुन्या पावसू गुडगुडू मिंचू वार आयल्यार हांव न्हिदत म्हूण म्हणटा. तेन्ना माम अशी पळयतना किट्ट सांगता मागीर हांव सांगिल्लें हाजे अर्थ कसो मम्मा हांव खंयची कामय अर्द सोड न्हिदना. हांव न्हिद्द तर म्हाका कसलें हुस्क आसना. तशी हांव भात आनी पुरा बंद करून दवरला. म्हणटना मम्मा भारी खूश जाता. अयो वो कितलो बुदवंत चेल्लो म्हूण म्हणटा. आनी किट्टाक आनेकय थोडे सांबळ चड करून खुशेन आसता. चिरडुवानो पुराजन आमकां तशी न्हय शिकचे वेळेर ते दिसा शिकून ते दिसा काम करून आसल्यार हेर दिसा कांय हुस्क आसना लायक न्हीद काडयता न्हय. कशी दिसली तुमकां काणी. आनेक वरांत आनेक नवी काणी सांगता जायत न्हय. नमस्कार.